भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. जेसू क्रिस्तय मोगाच्या भवन आनी भयणीनो, आज पवित्र सभा सांत पेद्रो आनी सांत पावलोचे फेस्त आचरण करन आसा. आयच्या दिसा हे फेस्त आचरण करच्या पयले हांव तुमचे खातीर मागोवंक आशेता. सकड आमी दिमी घालया नाजाल्यार आमचे दोळे दंपन त्या सर्वेस्पराक आमी समर्पण दिया. सोम्या जेसू, ह्या सकाळीच्या वेळार आमी समेस्तान तुजी स्तुती करताव. तुका होगळसिताव आनी तुका वंदिताव. तुजी वाकाणी करताव. तुका अर्गां दिताव. तुवें आमकां आयचो हो दीस पावो केल्ल्या खातीर आमी तुका काळजान तावन होगळापणी आनंद दिताव. सोम्या जेसू, आयचो हो दीस आमी तुज्या हातांत समर्पण दिताव. आज कितें जावचें आसा, मुखार कितें जाता म्हणून आमकां कळीत ना जाल्यार हे सोम्या जेसू, आमी आमकांच तुज्या हातांत समर्पण दिताव. हे सोम्या जेसू, आमकां तूं खाण घे. आमची वाट तूं राख. आमकां समाधान दी आनी आयचो दीस बऱ्या तरेन करसूंक तुजी कृपा आनी बेसावां आमचेर वत म्हणून तुजे कडेन आमी परतून मागता. मोगाचे न्हू, आतां आमी किर्तन 71 70 आनी 1 उसारया. तुमी म्हज्या उपरांत सांगा. तुका सर्वेस्परा, तुका सर्वेस्परा हांव शरणाक येता. हांव शरणा येता. म्हाका केदींच लजेक पडोवंक दिनाका. म्हाका केदींच लजेक पडोवंक दिनाका. तुका सर्वेस्परा, तुका सर्वेस्परा हांव शरणाक येता. हांव शरणा येता. म्हाका केदींच लजेक पडोवंक दिनाका. म्हाका केदींच लजेक पडोवंक दिनाका. तुज्या नितीवंतपणान म्हाका निवार. तुज्या नितीवंतपणान म्हाका निवार. म्हाका वाटय, म्हाका वाटय.
वाटय म्हाका कान दी म्हाका कान दी आनी म्हजें तारण कर आनी म्हजें तारण कर म्हज्या आसऱ्याचें कडप जा म्हज्या आसऱ्याचें कडप जा म्हाका राखोंक दृढ खोटें जा म्हाका राखूंक दृढ खोटें जा कित्याक तूं म्हजें कडप कित्याक तूं म्हजें कडप आनी म्हजें खोटें आनी म्हजें खोटें म्हज्या देवा म्हज्या देवा निवार म्हाका निवार म्हाका नश्ट्यांच्या हातांतलो नश्ट्यांच्या हातांतलो म्हज्या देवा म्हज्या देवा निवार म्हाका निवार म्हाका नश्ट्याच्या हातांतलो नश्ट्यांच्या हातांतलो अन्याय आनी जुलूम करतल्यांच्या पासांतलो अन्याय आनी जुलूम करतल्यांच्या पासांतलो म्हज्या देवा म्हज्या देवा निवार म्हाका निवार म्हाका नश्ट्याच्या हातांतलो नश्ट्यांच्या हातांतलो अन्याय आनी जुलूम करतल्याच्या पासांतलो अन्याय आनी जुलूम करतल्याच्या पासांतलो सोम्या सोम्या तूं म्हजो बरवोसो तूं म्हजो बरवोसो सोम्या सोम्या तूं म्हजो बरवोसो तूं म्हजो बरवोसो म्हजे तरणाट प्रायेत तावन म्हज्या तरणाट प्रायेत हांवन तुजेरच म्हजो विश्वास तुजेरच म्हजो विश्वास जल्मातावन हांव तुजेर पातयेवन आयला जल्मात हांव तुजेर पातयेवन आयला आवयच्या गर्भातावन तूं म्हजो राखणार आवयच्या गर्भात हांव तूं म्हजो राखणार तुजी हांव स्तुती करता सदां काळ तुजी हांव स्तुती करता सदां काळ सोम्या तूं म्हजो बरवोसो सोम्या तूं म्हजो बरवोसो म्हज्या तरणाटे प्रायेतावन म्हज्या तरणाटे प्रायेत हांव तुजेरच म्हजो विश्वास तुजेरच म्हजो विश्वास जल्मातावन हांव तुजेर पातयेवन आयला जल्मात हांव तुजेर पातयेवन आयला आवयच्या गर्भातावन तूं म्हजो राखणार आवयच्या गर्भात हांव तूं म्हजो राखणार हांव तुजी स्तुती करता सदां काळ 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 मोगाचें न्हू पवित्र सभा आज ह्या वर्त्या दोगां संतांची परब आचरण करता आसतना ह्या दोगी संतां तावन आमकां सुमेस्तांक एक बरी शिकोवण शिकोवंक आसा सांत पेद्रोची जिणी पळया तो मासली पागसो एक मनीस थोडे पडी आमी चिंतचे आसा अशिकपी कोण ना म्हणून पूण सांत पेद्रोची पत्रां आमी पळोवन जाल्यार ताणें जेजू विशयांत बरयल्लें सकड आमी पळोवन जाल्यार खंडीत जावन तो एक वर्तो शिकपी मनीस जावन आसा वय थोडे पडी आमी चिंतचे आसा तो एक दुर्बळो म्हणून न्हय मोगाच्यानो सांत पेद्रो कडेन एक आपणाची म्हणली बोट आसली दोण आसली आनी तो एक बिझनेस करतालो मासली विकची बिझनेस वय जेजून ताका आपयल्या वेळार तो सकड सोडता आपणाचे जाळ आपणाचे बोट आपणा थंय आसलो सगळो विश्वास आपणाचे बिझनेस सकट सोडटा आनी जेजूच्या फाटल्यान तो वेता आज आमी संवसाराक कशें लाभदोन आसा आमी पळयता एका ल्हानशा जाग्या खातीर आमी कितलीं वर्सां आमच्या भावा भयणी कडेन उलयनासतना रावता एक ल्हानशे जाल्ल्या गणिता वरवीं आमची दुस्मान काय सदां न्ही वाडोवन आनी वाडोवन वयता पूण ह्या मनशा तावन आमी शिकया सर्व साणू जेजूचो पाटलाव तूं करताय जाल्यार तुका बरवोसो जेजूचेर आसा जाल्यार तुवें सकट तुजें वायट जावं दी तुवें आशेवचें जावं दी सकट सोडन तसो पाटलाव करूंक आसा जेजून सांगिल्लीं ती उतरां उडास दवर जो कोण म्हजो शिष्य जावंक आशेता तो आपणाकच इन्कार करूं दी
सदांनीच आपलो कुरेस उखलून म्हजो पाटलाव करून दी म्हणलो. तोच जेसू पेद्रूक आपयत आसतना थंय उतरां पेद्रू थंय शाश्वत उरतात. वय मोगाचेनो, सान पेद्रून जेजूक नेगार केले. चंचलपण असो स्वभाव तसो, एकाच सणे जबाब दिवचें तसलो, एकाच सणे चिंती नासतना करचें तसलो तो चंचल स्वभाव असो मनीस. जेजूक ताणें दर्यांत चलता आसतना पळयल्या कुडले कुडले तूं जेजू म्हणून तो कुडले दर्यांत उडलो आनी लारांक पळोवन भियेलो. इल्ल्या वेळान चंचल स्वभाव असो. सकट जाल्या उपरांत एका स्त्रियेक पळोवन तो भियेलो आनी जेजूक 3 पुटी ताणें नेगार केले. नेगार करच्या पयलीं जेजूक ताणें बसवणी दिल्ली. कोणें कितें तुका सोडून गेल्या रे, हांव तुका सोडचो ना, म्हजो जीव दिवंक मयत हांव तयार आसा म्हणलो पेद्रू. घडये भितर बदललो. जेजू पुनर्जीवन जाल्या उपरांत तो ताच्या पोरण्या कामाक फाटीं वयता. विश्वास तसो सुकता. मोगाचेनो, आमच्या जिवनांत अशेंच घडटा. चिंती नासतना आमी थोडे पडीन जबाब दिता, उपरांत आमकां पश्चाताप भोगता. पूण आमी पेद्रू जावन शिकया, आमची पातकां रडोवन जेजूचो पाटलाव करूंक आनी अखेर पर्यंत विश्वास रावोंक ताचे तावन आमकां शिकोवंक आसा. वय कुर्साचें मरण तो मरता. जेजूक साक्ष दिवच्या खातीर ताका कुर्सार मारता आसतना ताणें म्हणलें तीं उतरां जावन आसा, सोम्या परी मरोंक हांव तयार न्हय, म्हाका उलटें म्हजे पाय वयर आनी म्हजे माथें सकल कर, म्हाका कुर्सार मारा म्हणलो सान पेद्रू जावन आसा. वय मोगाचेनो, जेजू खातीर कसलो तो स्वभाव तसो जावं दी. संपूर्ण तरान विश्वास दवरून तो जेजूचो पाटलाव करता. पडुल्ल्या वेळार उठोवन परतांनी तो फाटीं वयता. त्या देखून निराश आमी जावंक नसो. सान पेद्रू आमकां इंच सांगता, जेजूचो पाटलाव करतलीं, खंडी जावन पडटलीं, विश्वास तांचो दंडळतलो, पूण तशेंच रावा नाकात. उठा, फाटीं येया, जेजूचो पाटलाव करा, मरणा पर्यंत विश्वासी तुमी जाया म्हणून सान पेद्रू आज आमकां उलोवंक दिता. आमी पळया सान पावलूची जिणी. सान पावलू एक वर्त तो शिकपी जावन आसलो. गमालियेला तावन तो शिकिल्लो जावन आसलो. ताका रोमन हाचे सिटीजनशीप मेळिल्लें. जुदेव रोमन दोनी सिटीजनशीप ताका मेळिल्लें. आनी असलो शिकपी मनीस आपणाच्या धर्मा खातीर कितेंच करूंक तयार आसलो तो. त्या देखून ही क्रिस्तांव समर्थ वयर येत आसतना तो जुदेवांचे समर्थ नासता कोण ना म्हणल्यार बियाक वचून क्रिस्तांवांक दग दिता, तांकां जिवेशी मारता आनी तांकां जैलान घालता, तांकां वोण हाडटा, जाय जाल्ले तशें तांचे वयर अत्याचार करता. कित्याक ताका जुदेवांची समर्थ दवरिजी आसली. केदाळा जेजूचें दर्शन ताका मेळटा. संपूर्ण तो बदलालो. कोणी एकलो बरो येणार अशें म्हणटा. ताणें ताचो स्वभाव बदलूं ना, पूण तो कन्वर्ट तर जालो. What he changed is only his religion. From Judaism, he changed to Christianity. आणि तो कसो आसलो तो सत्य उरलो. कशें तो जुदेवांच्या धर्मा खातीर झगडटालो, कितेंय करूंक तयार आसलो. जेजू मेळिल्ल्या उपरांत सान पावलो तशेंच करता. जेजू खातीर कितेंच करूंक तो तयार आसा. गांवान गांव तो वयता, शहरा शहरांनी तो वयता. दैरान जेजूक तो प्रसार करता. जेजू पुनर्जीवन जाल्ले संगत सगळ्यांक कळीत करता. वय मोगाचेनो, सान पेद्रून जुदेवांक
ती बरी खबर दिल्ल्या वेळार सांपावलो अनपवर्त्या मदें वेता, ग्रेका मदें वेता आनी इकड इंगड जाग्यांनी वचून पवित्र सभा तो सुरू करता. तर मोगाच्यानो कितल्या उमेदीन ताणें जुदेवांची रिलीजन सांबाळलें, ताच्यांनी चड वर्त्या मापान क्रिस्तांवांक ताणें सांबाळलें आनी जेजू खातीर संपूर्ण तरान आपणाचो जीव दिवंक तो तयार आसा. वय आज रोमाच्या शहरांत त्या फुओरी देल्ला मुरा म्हणून सांगता आमी, तेंच्या भायर सायडीन ताचें व्हडलें चापल आसा, व्हडली बेसिलिका आसा सांपावलोची. थंयसर ताका मार्तीर मारिल्लो जागो जावन आसा. वय मोगाच्यान जेजू खातीर ताणें आपणाचो जीव समर्पण दिलो. आय नो लॉंगर लिव बट क्रायस्ट लिव्स इन मी. तो म्हणटा हांव जियेना बगार क्रिस्त म्हजे थंय जियेता. आनी तो क्रिस्त जाता सगळ्या लोकां खातीर, विश्वास नातुल्यां खातीर अनपवर्त्या मदें वचून तो संपूर्ण तरान एक मिशनरी जावन तें जेजूचें काम मुंदर सुरू व्हरता. तर मोगाच्यानो आज तुमकां आनी आमकां सोमेस्तांक हांगा आसल्यांक सोमेस्तांक एकच आपोवणें जावन आसा. जेजू खातीर ह्या दोगांयनी सॅक्रिफायस केलो, आपणाचो जीव ताका समेत समर्पण दिलो. सकट तांणी सांडलें, तांचें शिकप, तांची बुदवंतकाय, तांकां मेळचें तें टॅलंट सकट सांडून सकट क्रिस्ता मुखार एक कसरो म्हणून लेखून क्रिस्ता खातीर तांचें जिवंत दिल्लें हें वर्तें सांत जावन आसा. तर मोगाच्यानो ह्या सांतां दावन आमी शिकया, विश्वास धरूंक, बरवशान मुखार वचूंक, बरवशाचे यात्रेक आमी त्या देखून ह्या बरवशान आमी सदांच थीर रावूंक आज सान पेद्रो आनी पावलो आमकां आपोवणें दिता. आतां आमी गायनान भाग घेवया आनी 2 टेस्टमनी आयकुया. कुळाचो रक्षक जेजू तुका पळयता, तुका पळयता. मनशा कुळाचो रक्षक जेजू तुका पळयता, तुका पळयता. कष्टांनी नश्टां सांप्रल्यानो मोतीची इजा भोगतेल्यानो. कष्टांनी नश्टां सांप्रल्यानो मोतीची इजा भोगतेल्यानो. शांतेच्या बंदरांत आपल्या गोपान तुमकां तो आपयता. शांतेच्या बंदरांत आपल्या गोपान तुमकां तो आपयता. मनशा कुळाचो रक्षक जेजू तुका आपयता, तुका आपयता. पातकाच्या कणकान बुडून आसच्या बरवस सांडून रोडून बसच्या. पातकाच्या कणकान बुडून आसच्या बरवस सांडून
रक्षण दिवच्या तुमकां तो आपयत आसा विश्वास फांकून रक्षण दिवच्या तुमकां तो आपयत आसा मनशा कुळाचो रक्षक जेजू तुका आपयत आसा तुका आपयत आसा प्रेज द लॉर्ड. ही बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा हांव गुरुवार आशिल्ली आनी म्हजी डिलिव्हरी बऱ्या रितीन जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना दीस आनी रात म्हणल्यार बरी उसार नाशिल्ली. तशेंच 3 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार उंड्या रुपार आशिल्ल्या सुवादीक जेजू लागीं हांव कळनासतना मागो नाशिल्ली. आजा पितरान म्हणल्यार बरी आतां हांवें एका चेडवा भुरग्याक जल्म दिला. म्हाका आनी म्हज्या भुरग्याक म्हज्या प्रेग्नन्सी वेळार राखून व्हेल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजान तावन अर्गान दितां. साम चॅप्टर 127 वर्स 3. भुरगीं सर्वेस्पराचें देणें कुशीचें फळ ताचें दान. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हजी कोलोनोस्कोपी रिपोर्ट नॉर्मल येवचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना दीस आनी रात म्हणल्यार बरी उसार नाशिल्ली. तशेंच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार 3 ते 4 वरां पर्यंत व्हडा भावार्थान हांव मागो नाशिल्ली आनी आजा पितरान म्हणल्यार बरी म्हजो रिपोर्ट सगळो नॉर्मल आयला. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजान तावन अर्गान दितां. साम चॅप्टर 91 वर्स 15. तो म्हाका उलो मारतना हांव ताका जाप दितां. आकंतांत हांव ताचे लागीं आसां, ताका निवारतां आनी ताका सन्मान करतां. आतां आमी कीर्तन 30 आनी 4 उसारिया वळ 1-9 म्हणसर आनी 2 टेस्टमनी आयकुया. Psalm 34 1 to 9. सरकाळ सर्वेस्पराक अर्गान दितलो, ताची स्तुती निरंतर म्हज्या तोंडांत आसतली. सर्वेस्परा थंय म्हजो आत्मो व्हडवीक उसारता. खालती हे आयको आनी संतोष भोगू. म्हजे सगळे सर्वेस्पराची महिमा गाया. सांगाता मेळोन ताच्या नांवाची स्तुती करुया. सर्वेस्पराक हांव सोदतां, तो म्हाका जाप दिता. सगळ्या म्हज्या आकांतांतलो म्हाका निवारता. ताचेर नदर लाया आनी तुमचे मुखामोळ परजळटले. लजेन तुमची तकली पोंडाक तुमी केदींच घालची नात. हांगा आसा एक दळदिरो, सर्वेस्पराक तो उलो मारता. सर्वेस्पर ताका आयकता आनी सगळ्या ताच्या आकांतांतलो निवारता. सर्वेस्पराक भियेतल्यांक ताचो दूत वेडो घालता आनी तांकां सोडयता. साका आनी पळया, सर्वेस्पर कितलो बरो. ताका शरणां येतात ती सुभागी. सर्वेस्पराच्या भक्तांनो, ताका भियोन चला. ताका भियोन चलतल्यांक कांयच उणें ना. प्रेज द लॉर्ड. ज्योती म्हणली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा फाटल्या 1 वर्सा सावन हांव कामाच्या सोदनेर आशिल्ली. कितलीं कामां सोदल्यारी म्हाका काम मेळनाशिल्लें. त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर कीर्तनांत अध्याय 9:20-9, कीर्तनांत अध्याय 18:20-2, कीर्तनांत अध्याय 46:6-1. हांव सदांच कळनासतना उसार नाशिल्ली. तशेंच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार सक्रामेंतांत आशिल्ल्या सुवादीक जेजू लागीं 3 ते 4 वरां पर्यंत सदांच कळनासतना दिंबेर पडोवन हांव म्हाका एक काम फावो कर देवा म्हणून मागो नाशिल्ली. आजा पितरान म्हणल्यार बरी म्हाका एका बऱ्यांतल्या बऱ्या कंपनींत काम फावो जालां. देवा छान असाध्य जावचें कितेंच ना म्हणून म्हाका ह्या द्वारे
वरी कळून आयलां. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. आयजाया चॅप्टर 45 वर्स 2. हांव तुजे मुखल्यान वेतलो आनी पर्वत समतल करतलो. हांव काश्याच्या दाराची फूड करतलो आनी लोकडाचे अडंबे मोडून उडयतलो. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपल्या फ्रेंडाची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या फ्रेंडाचो मेडिकल रिपोर्ट नॉर्मल येवचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव कळनासतना सदांच उसार नासल्लीं. तशेंच 3:15 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान ताचो रिपोर्ट नॉर्मल येवचे खातीर हांव आनी तें सदांच मागोन आसल्यां. आज पितरान म्हणल्या बरी आतां ताचो रिपोर्ट नॉर्मल आयला. कांयच प्रॉब्लेम ताका ना. ताच्या जिवितांत धन्या देवान केल्ल्या आजापा खातीर हांव धन्या देवा लागीं काळजंतावन अर्गां दितां. प्रोवर्ब्स चॅप्टर 21 वर्स 31. गोड्याक झुजाच्या दिसा पासत आयतो केला पूण जैत सर्वेस्पराचे. प्रार्थुया. सर्वेस्परा देवा, आमच्या मोगाळ बापा, तुझ्या पुतान ह्या संवसारी येवन 12 शिसांक विंचले आनी वर्ते 2 शीस आज आमचे मुखार आसात. ते जावन आसा सान पेद्रो 12 शिसां पैकी एकलो आनी पावलो जेजून विशेष तरान विंचल्लो. ह्या दोगांय शिसां मारिफात पवित्र सभातून चलोन व्हरताय. आज राक आमच्या पवित्र सभेक आमच्या हर एकल्या क्रिस्तावांक भक्तीमोनपणान आपणाची जिणी समर्पणूक करपा आनी आदार दी. हर एकल्यांच्या जिवनांत कश्ट आयिल्ल्या वेळार ते भक्तीन आपणावन जेजूचो क्रूस व्हरून ताच्या फाटल्यान वचून जैताचो मुकुट आमी जोडूंक फावो कर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. होन्ना वर्तावन एकली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या 4th सेम एग्जामांत आनी 5th सेम एग्जामांत बरे मार्क्स फावो जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना दीस आनी रात म्हणल्या बरी उसार नासलीं. तशेंच 3:15 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान हांव मागोन आसलीं. आनी आतां आजा पितरान म्हणल्या बरी म्हाका दोनी सेमांत बऱ्यांतले बरे मार्क्स फावो जाल्यात. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. विजडम चॅप्टर 7 वर्स 7. हांवें मागलें आनी म्हाका समजोनी मेळ्ळी. हांवें विनंती केली आनी जन्मायचो आत्मो म्हजेशी आयलो. प्रेज द लॉर्ड. फेलिक्स म्हणलो भाव आपली साक्ष दिवंक आशेता. तो म्हणटा, फाटल्या 1 वर्सा तावन आमच्या घरांत मस्त भिकोंड येवन आसलें. आमकां घरांत रावंक सयत जायनातलें. कितलें वोकात स्प्रे केल्यारय ते भिकोंड वचनातलें. तेन्ना आमकां कितें करचें म्हणून कळनातलें. त्या वेळार आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच कळनासतना दीस आनी रात म्हणल्या वरी उसार नासल्या. तशेंच 3:15 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान आमी मागोन आसल्या. आनी आतां देवाचे दयेन आनी देवाच्या कृपेन आमच्या घरांत आसलो तो समस्ये सॉल्व जाल्यात. येदे व्हडलें आजाप आमच्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 50 वर्स 15. आकांताच्या दिसा म्हाका उलो मार, तेन्ना हांव तुका निवरतलो आनी तूं म्हाका मान दितलोय. प्रेज द लॉर्ड. विल्मा म्हणली बहीण मुंबयतावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हाका एक बरें काम मेळचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना दीस आनी रात म्हणल्या बरी उसार नासलीं. तशेंच 3:15 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान हांव मागोन आसलीं. आनी आतां आजा पितरान म्हणल्या बरी म्हाका एका बऱ्यांतल्या बऱ्या कंपनींत काम फावो
फावो जाला. येदे व्हडलें आचाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 46 वर्स 1. देव आमचो आसरो आनी आमचें बळ, कश्टा आकांतच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या 4 वर्साच्या भुरग्याक कठीण ताप आशिल्लो आनी कठीण कोंकली आशिल्ली. कितें करचें म्हणून म्हाका कळ्ळें ना. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घालें आनी तांणी दिल्लीं देवाची उतरां हांव सदांच कळनासतना दीस आनी रात म्हणल्या बरी म्हज्या भुरग्या खातीर हांव उसार नाशिल्लीं. तशेंच 3 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार सक्रामेंतांत आशिल्ल्या सुवादीक जेजू लागीं म्हज्या भुरग्याच्या भलायके खातीर हांव सदांच मागोन आशिल्लीं. आनी आतां आज पितरान म्हणल्या बरी म्हज्या भुरग्याची भलायकी बरी आसा आनी म्हज्या भुरग्याचो ताप आनी कोंकली संपूर्ण गूण जाल्या. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या भुरग्याच्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 6 वर्स 2. म्हजी दया कर सर्वेस्परा, कित्याक म्हजें भोळ विरोन गेलां. म्हाका भलायकी दी सर्वेस्परा, कित्याक म्हजीं हाडां शिरशिरतात.